आनी ह्या दिसांनीच एक तरणाटें, ह्या तरणाट्याक थायरॉयड कॅन्सर जाल्लो आनी दोतोरान सांगलोलें तें ऑपरेशन करूंक पडटलें आनी क्रिटिकल. पूण हिंगा येवन ह्या तरणाटे ताची फामील मागून ह्या तरणाट्याचें ऑपरेशन आसलें तें कॅन्सील जालें. दोतोरान सुकले बरो टेस्ट केले उपरांत पडून आयलें की आतां हें ऑपरेशन करची गरज ना. ती हांगासर येवन सातातोनी दिलमासतात. हे भाशेन जायत्यो ल्हान ल्हान वस्तू हांगासर मिलाग्र्यो कश्यो पळोवंक मेवतात आनी सांतातोन जायते हांगासर मागलोल्या लोकांक फावो करतात. हो भावार्थांचो आतांच न्हू सांतातोनीचे. आनी आमी पळयल्यात सांतातोनीच्या जिवितांत कितल्यो मिलाग्र्यो आनी कित्याक ह्यो सांतातोनी जिवितांत इतल्यो मिलाग्र्यो, कित्याक ताका जेजूचो मोग आसलो. जेजूची खुशी करून तो जियेलो आनी जेजूक जाय तशें ताणें उतर परगटलें. जिवोच आसतना कितल्यो मिलाग्र्यो ताच्या हातांतल्यान, तोंडांतल्यान, जिबेंतल्यान जाल्यात. आनी आतां मेल्या उपरांत कितल्यो मिलाग्र्यो जातात आनी हे लोक जाणात आनी मागलोल्या लोकांक मेळटा देखून तांकां सांतातोनीचो येदो व्हडलो आभार.